मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू 23व्या दिसाचे आराधन आयचे जावन आसा. ह्या 23व्या दिसाच्या आराधनांत आमी प्रत्येक तरान त्या सोम्याक अर्घ्य दिवया वाकणया दिनवासया. प्रत्येक तरान म्हज्या मगचे न्हू आयचे आराधन जावन आसा. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 17 ताळ्या सर्शीन केल्ले आसार ह्या विशयांत फादर हेनरी फेर्नांडीस वा आपुरबायन आमकां शिकवण दिवन हे आराधन मुंदरून व्हरून आनी आमच्या खातीर ते मागतले. हर एका दिसा हे दनपराची सकाळची वा आपुरबायची टेस्टमनी तुमी आयकता. कित्याक कशें कित्याक तुमी त्या सुम्या ते एक जावन आसा. तुमचो भावार्थ येवकरी थंय घट्ट दवरला. तुमी देवाच्या उतरांत तुमी बळवोन जाते आसात. हर एक दिसा देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातयणी दवरला तुमी. त्या खातीर दैवीक सकत दिसान दीस तुमी अनुभव करता आसात. एक घडीभर आमी आमचे दोळे धांपया मागया प्रत्येक तरान रिपीट करया आवडा. सुम्या जेजू हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाखणटा हांव तुका दिनवासता. सुम्या जेजू तूं म्हजो आदार जावन आसाय तूं म्हजो आसरो जावन आसाय तूं म्हजें सर्वस्व जावन आसाय. हांव तुका आराधन करता हांव तुका वाखणटा. सुम्या जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. दिसान दीस तुजेर पातयणी दवरूंक तुजेर म्हजो भावार्थ कांसोवंक म्हाका आदार दी जेजू. सुम्या जेजू तुझे भोवभाग्यवंत अमोलीक रगत मुझेर शिवराय सुम्या विघ्नातावन अनवरातावन म्हाका राखून व्हर सुम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू प्रत्येक तरां पळया माथ्यावर शुभ वातान 21 वळी 22 म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22 जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. भावार्थ हांवें आतांच तुमकां सांगलें. जायते फावटी म्हणजे मग खंय खंय गेल्लो म्हणटा ब्रदर तुवें मागलें आमकां मेळ्ळें. ब्रदर इतले वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरला. कितले बरोवन दवरले बाये कितले बरोवन दवरले बाबा 3-4 पेजी तातूंच तूं बरेपण जोडून घेवन आसाय. ब्रदरान आनी कोणें मागण्या तो इम्पॉर्टंट न्ही. तुवें बरयली देवाची उतार ते उसरले देवाची उतार ते उतराचेर पूर्ण भावार्थ दवरले तुवें. त्या कारणा खातीर हांवें सकाळी एक टेस्टमनी सांगली की हो भाव कंपनी कामां वचून भियातालो खावची न्ही भिरांत. आनी तो म्हणलो ब्रदर तुमच ती टेस्टमनी. आनी 2-3 फावटी म्हाका फोन केल्ले. हांवें एक फावटी 10-12 वर्ड ऑफ गॉड ताका दिले. हांवें हांव मागता तेजें इम्पॉर्टंट हांव तुका देवाचे उतार दिता
आज हांव तुका सांगूंक पुरो भियानाका हांव तें मागता देव तुवें सांगाता आसा तें करता हें करता रायट ओके ती बुजवण ताज्यान वर्त्या रितीन हांव तुका देवाचे उतार देवाचे तुका दिता ताणें बसयला तें करता ताणें म्हाका टेस्टमनी दिता आसतना हे 4-5 वर्ड ऑफ गॉड ताणें म्हाका दिल्ले की ही वर्ड ऑफ गॉड बापूरबाईची वर्ड ऑफ गॉड ताणें दिल्ले ताणें म्हणालो जफान्या 3:17 जकार्या 2:9 आयझाया 45:2-3 हर एक दीस समज जिबेचे तकलेर आसात हर एक समय क्लेम करचें कामाक वयताना जोशुआ 1:9 सम्या आसयो म्हज्या सांगाता कामाक येवंक जाय म्हज्या बॉसाचें मन तुवें परिवर्तन करूंक जाय तो म्हाका सतयता हांव इमानदारीन काम करता त्या वतान घामात हांव काम करता तुका कळीत आसा हांव मोस करना हांव तुज्या भिरांतीन आसा तुज्या मोगात एक जावन आसा तूं म्हज्या आदाराक म्हज्या सांगाता रावोंक जाय म्हज्या कश्टा मदीं तुवें उबें रावोंक जाय पळया म्हज्या मोगाचें म्हाका ह्या भावाची टेस्ट बापूर बाय लागले कित्याक म्हळ्यार दोळान दुका गळोवन तो म्हणटालो दोळान दुका गळोवन काल अनेक टेस्टमनी कुंदापूर दिल्ली तोय भाव दोळान दुका गळोवन तेजी बायल तांचे टेस्टमनी दिवन आसली म्हज्या मोगाचें न्हू डॉक्टरान 24 hours टायम दिल्लो आज हर एक कडेन ते टेस्टमनी जावन मुखार येते आसात समेची साक्षीदार जावन हर एक स्वत ते मुखार वेते आसात म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी समिया सांगता बळवोन जावन रावोंक जाय आमी त्या समेचे साक्षीदार जावंक जाय त्या दाळा आमी ताचेर पूर्ण पातयणी दवरन ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावन पातकाक आमी पाठ करूंक जाय आमचे कुटाम मागण्याचे जावंक जाय आमचे जिवी ते मागण्याचे जावंक जाय आमच्या मुखामळाचेर परजळ उद्योवंक जाय आमचे मुखामळ परजळोवंक जाय जेन्ना मोयचे सिनाय पर्वतार सकयल येता आसतना 40 दीस 40 रात देवा सांगत रावल्या वेळा तो सकला येता आसतना ताची कात चामडे मुखामळे चामडे सुर्या बरी परजळटले आनी लोकांचेर पळोवंक जायनातले लोक म्हणटा दाम तुजे मुखामोळ पळोवंक जायना देव जावन आसा उसवाडाचे किरण जावन आसा जॉन चॅप्टर 8:12 पळय जो आमप्रमाणे शुभ वार्तान 22:8 एगडी अपूर्वान पळय कित्याक म्हणटा जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो की हांव संवसाराचो उजवाड प्रत्येक मोयचे 40 दीस 40 रात ते देवा ते आसल्या वेळार तो सकयल येता आसतना ताच्या मुखामळची किरणां म्हळ्यार परसळीक जावन आसा तेजे मुखामोळ म्हज्या मोगाचें न्हू एगडी आमचेच मुखामळ हर्शान पळयले वय जाल्यार जावं फुरो आमी बायलान बापूर बायन सुबीत दिसता सारकें पळयलें वय जाल्यार दोळे सारके पळया तुका बरो नासा सारकें तुमचें मुखामळ पळया एक खंती बरीत आसा म्हज्या मोगाचें त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही गे आमकां जॉन 14:27 11 वळी प्रत्येक थरां म्हणटा की तुमी खंत करची सण सोडा म्हजेर तुमी पातयेणी दवरा म्हजेर पातयेणी दवरा म्हज्या मोगाचें देव आमचो चड आनी चड मोग करता त्या खातीर तुका आनी म्हाका हर एक दिसा तो आपोवन आसा सगळे आमी दिमी घालया त्या जिवंत जेजूक आमी आराधन करया सिर्फ ह्या आराधनान 50 मिनटां सिर्फ त्या एवकरिस्तान जेजूक पळया सिर्फ पळया तुमचे ध्यान दिशी निशीन हालय नाका ह्या भावान दिल्ले टेस्टिमनी म्हणटालो की ब्रदर हांव कामात राती 1 घंटो त्या एवकरिस्तान जेजूचेर नदर घालनासलो जेजूचेर नदर घालनासलो थोड्या दिसांनी बॉस म्हज्या मुखार आव्हानातलो आनी थोड्या दिसांनी ताका ट्रान्सफर जालो म्हज्या मुखाचें हेच आमच्या जिवितान घडटलें तुमी गेल्ली सुवात ह्यो आशिर्वादीत जातल्यो तुमी गेल्ली सुवात ह्यो बेसांवांनी भरतली तुमी गेल्ली सुवात ह्यो फळादीक जातली कित्याक तुमचे भितर जेजूक लोकांनी पळयची तुमचे भितर जेजूची सकत हेरांनी अनुभव करीची तुजे भितर जावन त्या सुमयेचो ताळो भायर येवंक जाय दिमी घालया त्याच जेजूक आराधन करा ताचेर नदर लाया सगळे आमी दिमी घालया वेळार तुंस मुझे कोटे तुंस मुझो खोरोई वै सुम्या तुंस मुझो दे
Tensmoso asro sumia. Tensmoso asro. Tensmoche kote. Tensmoche kote. Tensmoso koro ishta. Tensmoso koro ishta. Tensmoso dev zauna sai. Tensmoso dev. Isaiah chapter 54 verse 10 म्हणता पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि डोंगर हालूंक लागतात पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सोडचो ना. म्हजो विस्वासी मोग तो केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी आनी म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर म्हणटा गी. आनी म्हजो विस्वास शांतीचो खरार केदींच तुजे तोंड मेकळो जावचो ना. त्या खातीर आज आमकां ताचो मोग हर एक घडी दाखयतलो धनी. ताच्या गोपांत आरयतलो सोडवंदार आमच्या मदें हजर आसा. त्या जेजूच्या दिश्टकांचो या स्वागत करे आमच्या घरांत. स्वागत करे आमच्या काळजांत. स्वागत करे आमच्या मोतीन. त्या जेजूक स्वागत करया कित्याक ताका साध्य आसा. ताका साध्य आसा आमचें काळीज परिवर्तन करूंक. ताका साध्य आसा आमचो फुडार मुखार व्हरूंक. ताका साध्य आसा आमची वाट उक्ती करूंक. त्या सुमयाक परतून म्हणया तंस म्हजो आसरो. त्या सुमयाक म्हणया जणकली Tensmoso asro. तंस म्हजे कोटे. Tensmoche kote. तंस म्हजो खरो इश्ट. Tensmoso koro ishta. तंस म्हजो देव. Tensmoso dev. तंस म्हजो आसरो जावन आसा हेजेर सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळार. Tensmoso asro. तंस म्हजे कोटे. Tensmoche kote. तंस म्हजो खरो इश्ट जावन आसा. Tensmoso koro तंस म्हजो देव जावन आसा. Tensmoso dev. आराधन करते सगळ्या ह्या काळजान. आराधन करता सगळ्या या काळजान. मुखामळ सोदता मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता. हांव करता म्हज्या सर्वस्वान. हांव तयार आसा. तयार आसा. आराधन करता सगळ्या काळजान. आराधन करता सगळ्या या काळजान. मुखामळ सोदता मुखामळ सोदता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान. सर्वस्वान. हांव तयार आसा. तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. तयार आसा. सणकले सांगता म्हणून हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. Here I am, my Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am. सगळे सांगता म्हणजे जेजू उलमान म्हणया बळा. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am. Here I am, my Lord. सगळे उलमान म्हणया बळा. जिविताच्या जीवदात उला मारया. आमचे समस्या, आमचे कष्ट, आमचे दुःख, आमचे इरार आहे, आमचे हसकत घे होण्यापर्यंत जेजूच्या हातान समर्पित कर म्हणया वडतळान आमी. Here I am, oh Lord. Hallelujah. Here I am. Here I am, Lord. Oh Lord. Here I am. Here I am. Oh Lord. Here I am. Here I am. आमचे दोन्ही हात काळजात दवर म्हणया बळा. Here I am. Here I am. Oh Lord. Here I am. Here I am. Oh
Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am. Jeremiah chapter 1 verse 5 म्हणटा की आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुझी म्हाका वळख आसली. तो जल्माच्या आदी हांवें तुका पवित्र केला. राष्ट्रा खातीर प्रवादीक असो तुका हांवें नेमाक केला. राष्ट्रा खातीर प्रवादीक असो तुका हांवें नेमला. तर जेजूचेर आमची नदर लावया. तुझ्या आवयच्या गर्भांत आसा तुका विसरून काडलो. तुजो देव, तुजो राय, तुजो समी, तुजो सडवंदार आज तुज्या मोदें आसा. ताच्या द्वारी तुका आज बादशावी मेळटालीच. बादशावी दिवच्या आज त्या जीवदात्याला देवा लागीं आज आमची पातयणी दवरया. आमचे उण्यापण अस्कत काय त्या सुमेच्या त्या समर्पित करया. आमची कावचिणी भिरांत त्या जेजूच्या त्या समर्पित करया. आमची अडकळ इरारे बेसराय ते जेजूच्या त्या समर्पित करया. आणि माग्य आयचे दिसा सुम्या काकूत कर म्हजी. सगळ्या उण्यापणांतल्यान म्हाका सुटकाला भय. अस्कत काय तर म्हाका सुटकाला भय. तुजे रस्मुची पातयणी जेजू. जेजू तुस म्हजो आसरो, तुस म्हजो आदार जावन आसा. आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 8 म्हणटा की तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाट परस जाल्टलो आनी तुमचे घाय वेगीच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुज्या पाटल्यान येतली. तुज्या पाटल्यान तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाट परस जाल्टलो आनी तुमचे घाय वेगीच बरें जातले. वेगीच बरें जातले. आज हांतुळणार आसा जांफ्रो, बेडसोल साला जांफ्रो, आज हॉस्पिटलान वळवळून आसा जांफ्रो. जांफ्रो तुका मोकली वाटत दिसना. जांफ्रो आज कश्टान आसा जांफ्रो. त्या हांतुळणार तावन आज जेजूच्या नदर लावन आसा जांफ्रो. उतार देवाचे म्हणटा की तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परस जाल्टलो आनी तुमचे घाय वेगीच बरें जातले. बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या पाटल्यान येतली. सर्वेस्पराची महिमा आज तुमच्या पाटल्यान येतली. आज ते जेजूचेर नदर लावन माग्या वेळार आज आमचे घाय बरें करतलो. जेजू आमच्या सांगात आसा. जांफ्रो ऑपरेशन तुजे घाय बरें जावना. आज किमो आसा, जांफ्रो ऑपरेशन आसा, जांफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी आसा, जांफ्रो खंयची पिडा तुज्या कुडीच्या जैत व्हरता. जांफ्रो गुण करतल्या गुण करणारा लागीं माग्या. आज ताच्या मुखार आमची जिवी समर्पित करया. वायटांत सुटकाला पळय जेजू. काकळूत कर सुम्या. तुज्या मोगा लागीं म्हाका एक जावन दवर. सगळें अस्कत करता म्हाका सुटका सडवण फावो कर म्हणून त्या सुम्या लागीं आमी जण एकले म्हणया हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. जेजू. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू. हांव तयार आसा. तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. जेजू. हांव तयार आसा. तयार आसा. जेजू. हांव तयार आसा. तयार आसा. जेजू. हांव तयार आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship and praise you, Jesus. जाणेकले युकरिस्तानला जेजूच्या आमचे निष्ठ कासवया. जेजूची सकत आमच्या कुडीच्या विश्वाने वळणे होते. जेजूची पदवी आमच्या जिवितार वळणे होते. बळा सगळ्या कष्टात आमका निवा. या संसार कितल घरदारना कितल ऋणार आसा जेजू. कितल हातुळणार वळवळून आसात बेडसोल साला जेजू. थोडा जण पिडास मेळना. आज रिपोर्ट कितें ना कितें येवन आसा जेजू. ही जेजू तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. तुज्या भुरग्यांची दयाळ दिश्ट लाय जेजू. आमी अस्कत भाव भयणी तुका उलो मारता जेजू. सगळे आमचे समस्या तुज्या मुखार उबारता. आमचे कश्ट तुज्या मुखार उबारता. आमचे रीण तुज्या मुखार उबारता. आमच्या घराचे असमाधान बेजार इरारे तुज्या मुखार उबारता. आमच्या कुटुंबातले मनोभेद थंड इरारे तुज्या मुखार उबारता. आपोड सुम्या आपोड जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. तुझी दैविक सगळं आमच्या कुटुंबाच्या सान्निध्या वाढवून होती जेजू. लहान भुरगे आपोड जेजू. लहान भुरगे आपोड जेजू. तुझ्या रक्ता नितळ कर जेजू. तुझ्या अमूलिक रक्ता नितळ कर जेजू. तुझ्या दैविक शक्तीन आमकां भर जेजू. तुझ्या कृपेन आमकां भर जेजू. आमकां आपोड जेजू. जेजू हर एक कष्टातून आमकां सुटकाला पळय जेजू. समस्यातून आमकां सुटकाला पळय जेजू. जेजू हे आमच्या घराब्यान, हे आमच्या कष्टातय, हे आमच्या सरवणेतय, हे आमच्या इरारेतय, हे आमच्या बेजारायतय, हे आमच्या
समाधान येते जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सर्वंतरा जेजू म्हज्या जिविताच्या राया हांव तुका आराधन करता हांव तुका वाखणटा हांव तुका दिनवासता जेजू तुका स्तुती तुका होगळाप जेजू तुका वाखणी जेजू तुका आराधन तुका जेजू हालेलुया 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 जेजू आमच्या लायनीर आसता कितले गरजे वता आसात जेजू कश्टातले आसात जेजू दुकान आसले आसात जेजू वायट संवयक वळख जाल्ली आसा जेजू आज कितले भोगसूंक जायना ह्या वेळार सगळे झूज मनोभेद तंट असले सगळं सांगळत तो जेजू सुटकाला पोते ताची दैवी सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वेन वळून होते बळा येवकरची दैवी सगत येवकरची पद बी आमच्या जिवित वळून होते बळा जेजू सगळं अस्कत येतान असमाधान आज आमकां सुटकाला पाहिजे त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांचोवया बळा पळय ते जेजू मोगाळ इश्टा जेजू तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजो बरवसो तूं म्हजें सर्वस्व आसा जेजू तुकाच आराधन तुकाच होगळाप तुकाच स्तुती जेजू तुका वाखणटाव जेजू तुका वाखणटाव जेजू हांगाची टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. My name is Roy from Thane, Maharashtra. I want to give two testimonies. The first testimony is that I was unemployed for more than 5 years and was scared to give interviews because of not clearing single interviews. My mother's friend told my mother about Brother Prakash's prayer group service, and then she watched prayer service regularly at 3 p.m. At the beginning, I was not watching, but slowly, a few months back, I started watching the videos on the youth group channel and attending 3 p.m. Divine Mercy service whenever I had time. I messaged Brother Prakash youth group on WhatsApp, and my mother messaged them too and told them about my problems regarding the job situation I'm facing. And they gave me a Bible verse and told me to repeat it continuously. I repeated the verse every day and whenever I used to go for the interview. Now I have cleared 2-3 interviews back to back and got a job on 23rd February and currently I'm working. The second testimony I want to give is on behalf of my mother. One of my uncle had suffered a heart attack and was on ventilator under observation on January 15. He was in critical condition. My mother messaged the prayer group and told about his condition, and they gave the Bible verse and told to repeat it continuously. My mother, along with other family members of our family, started repeating the verse, and miraculously on 20th Jan, the condition of my uncle got better and he was removed from the ventilator and brought to the general ward and got discharged from the hospital. I thank Brother Prakash and his prayer group members and everyone who had prayed for us, and I am grateful that Lord Jesus Christ showered his blessing on me and my family. Thank you Jesus, praise you Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. जण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागी आमचे दिश्ट कंसोवया माग्या वळा काकुतारा जेजू आमची काकूत कर ह्या काकुतीच्या तेरसा विस्वासीपणान ते जेजू लागी वसा माग्या वळा म्हणया सत्मंता देवा सर्वपदीदारा बापा सर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सवलो आमकां बरी येतान जल्मलो पांच पिलात काल ताणे कस असले ताका कुसार चढलो तो मेलो आनी ताका निगेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वपदीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेन्ना जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुस्तुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. Proverbs chapter 16 verse 3 तुझे काम सर्वेच प्रश्न अधीन कर आणि तुझे येवजण्यो सुफळ जातल्यो सगळे तुजी कामां सर्वेच प्रश्न अधीन कर तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. 1 Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोड कित्याक तोच तुमची जतन घेता तोच तुमची जतन घेता. नमान बरी कृपेन भरलेले सुमितीचे सांगता strength is even same for the Jesus भगवंती मरिये देवाचे माये आमा ओप्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Jeremiah आमेन. chapter 33 verse 3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो नमान रे कृपया बरलें सुमितीचे संगता strength same for the Jesus भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 130 verse 1 and 2 गुंडायता सर्वेस्परा हांव तुकाच उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चिन दिव नमान रे कृपया बरलें सुमितीचे संगता strength same for the Jesus भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm आमेन. chapter 107 verse 13 आपल्या कश्टांत ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी तांच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जण एकली सांगात म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणा पासून आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 10 म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागते पूण म्हजो विस्वास ही मोग तुका केदींच सांडचो ना. आज देवाचो विस्वास ही मोग आमकां आरोन दवरता आसा. आज म्हज्या मोगाचे कितले बावणे दुखेस्त आसात जैलांत आसात आज कितले लोक आज कश्टान आसात दुखां गळोन आसात जावफ्रो आज भुरगीं तुमचे उतार आयकनात घरांत असमाधान झगडे पयलो मिस्तेर आमच्या कुटुंबांतल्या सर सन्यांक सुमेच्या हातान समर्पीत कर मागया. सुमेच्या हातान समर्पण दिवया आमच्या कुटुंबांतल्या सगळ्या सान्यांक. सुमी आमचें कुटुंब तुज्या आमकां उबारता तुज्या रक्तान आमचें कुटुंब नितळ कर. आमच्या कुटुंबांतले झगडे झूज इरारे बेजारे अस्कत काय असमाधान आपयस कर. सुम्या प्रत्येक तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. Psalm 23:4 म्हणटा काळकान फालक्यात हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं मुजें सवें आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दिता. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दिता. आज आमकां धैर्य दितलो सांबाळटलो धनी सोमी सोडवंदर आमच्या सांगात आसा. सगळ्या समस्येंत सुटका जोड घेवन ताची कृपा अनुभव करचे खातीर आमी प्रत्येक तरे वेळा मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरीपात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फळीपणा पासून. दुसरो मिस्ते Psalm 27:1 सर्वेस्पर म्हजो उजवाड म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हजे जिविताचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. कोणाक हांवें भियोंक जाय कित्याक तो म्हज्या जिविताचो आसरो म्हज्या जिवाचो आसरो. आज आमच्या आसऱ्या लागीं आमी मागया म्हज्या मोगाचे न्हू. आज कितलो काम ना विजाचे समस्या आसा रिणांत आसात लाखांनी करोडांनी बुडलात. आज तो जेजू एकलोच आदार जावन आसा. मागया आज सगळ्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका मेळची तर मागया. कोणाचें घर सेल जावंक आसा प्रॉपर्टी सेल जावंक आसा मागया आमची गरज जेजू म्हाका उबारया. कित्याक निरंतरीत आमी उलो मारता जाल्यार खंडीत जावन तो देव आमकां वाट दाखयतलो मागया मोगाळ इश्टा जेजू. आज कितले लोकांचे रिणाचे समस्या आसा जावं आपल्या इश्टांक हेरांक आज रीण दिला पयल्या स्वता चिंत्या आमी कोणाची खंयची वस्त दवरून घेतला गी. आमी कोणाच्या दोळांत दुखां गळेशे केल्या गी. आमी कोणा रिणांत घाला गी. आमी कोणा दुखयते आसांव गी. जावं फुरो आवपाचे आस्ती खातीर आमी झगडे करून कोर्टान घाला गी. बाबा मदें समाना गी आमच्या
आज आमी कितें व्हरूंक जाय ह्या संवसारांत बरेंपण आज मागया आमी मोगाळ इश्टा जेजू. आज हांवें मागता हांव सगळ्या कोर्ट केसीत हांव पयशेचे प्रॉब्लम हांव कोणाचे देवे दिवचे आसता ते आमी दवरला जाल्यार जेजू आमचे काळ जमाना उक्ते कर जेजू. सो आमी कोणाक दिला पयशे रीण म्हूण आज ती दिना म्हणटा जेजू तांचे दाय दखय. सो तुज्या पवित्र आत्म्याक तांचे धाडसुम्या तांची काळ जमाना परिवर्तन कर. तुज्या मोगान तुज्या कृपेन तांकां भर. कितलो दुखां गळोन आसा, कितलो कश्टान आसा, टेन्शनान आसा, इरान आसा, तांकां ह्या वेळार सुम्या तूं तांकां हात लाय स्पर्श कर जेजू. तांचें टेन्शन तांकां सोड नसूं दी. तुजी काकूट तांचे वळोन येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता हांव जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून देवाचे उतारा आमकां म्हणटा की फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू क्रिस्त थंय तुमकां लाभल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव तुमकां तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. म्हजो देव तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. आज प्रत्येक उदारपणी पावतलो तो जेजू सडवंदार आमच्या सांगात सुवातेर आसा. साम 34:17 म्हणटा की नितीवंत मनशां उलो मारतात ते सर्वेस्पर तांचे आयकता. सगळ्या तांच्या अकंतांतली तांकां तो निवारता. सगळ्या आमच्या अकंतांतावन तो आमकां निवारूंक साध्य असतो. धनी सुमी सडवंदार जावन आसा. त्या खातीर सगळे आमचे अकंत इराराय बेजाराय सुमेचे ते समर्पण दिवया. ल्हाना भुरग्यांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. हँडिकॅप्ड जावन आसा जांफ्रो, उलोवंक जायना जांफ्रो, मोती दसकत जाला जांफ्रो, आज एक कूस ना जांफ्रो, आज शिकूंक अस्कत जाला जांफ्रो, आज तरणाटे आमचें काम ना जांफ्रो, रिणार आसा जांफ्रो, आज खंयचे बंदखणी ती फसला जांफ्रो. आज सगळ्या तरणाट्यांक ल्हाना भुरग्यांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. तसो जेजू तांकां राखून दी, सांबाळून दी. सगळ्या वायटांत निवारून दी. बंदखणीत सुटका लाभून दी म्हणून मागया मोगाळ इश्टा जेजू. आज मागता आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. कितले आमच्या तरणाट्या भायल्या गांवांत आसा सुम्या तांच्या हातान पयशे उरनात. खंयच्या संवयेक ती सांपडला जेजू. आनी मागता हांव जेजू कितल्या तरणाट्या काम ना, विजा ना जेजू. आज फुडार करी जेवण भायसन ती गेला दुनिया तांची दाय दखय. कितले तरणाटे युरोपाच्या गांवांत वचूंक ते ट्राय करना आसा, एग्जामी दिवन थकोन गेला जेजू. निराशपण ती अनुभव करून आसा जेजू. तांची काकूत कर, तांची दाय दखय. वायटात निवास सर्गीच्या सक्तेन ग्रेस कायन बोर मागता हांव सुमी आमचेले माग म्हणल्या जाण एकल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या दैवीक सगळं तांचे वळोवन दी. तुजी दैवी कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी. स्पर्श कर जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता हांव. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची
आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून सौतमेस्तर विशेष रीतीन आमच्या भाग्यवान पाप सेवक आमच्या पवित्र सभेक समेच्या समर्पित कर माग्या मग आळिष्टा सुम्या आमच्या भाग्यवान पाप सेवक सगळ्या कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक सगळ्या बिस्पांक सगळ्या याजकांक सगळ्या धर्म भयण्यांक सगळ्या डिकन्सांक आणि सेमिनिस्टच्या ब्रदर्सांक आणि आमचे लेगी माग म्हणल्या जण एक एकल्यांक तुझ्या मुखार उबारता युट्यूबार कितली बाबणी लाईव्ह चाट करून आसा कॅन्सर हजार लोकांनी नांवां दिला सुम्या आज मागता हांव जेजू प्रत्येक कितले लोक आज चाट करते तांची कितले व्हॉट्सअपार मेसेज घाला जेजू कितले फोन करून आपलं कष्ट दुःख इरार उसारला तांचे दया धकय तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर वायटांतून तांकां निवार तुझ्या स्पिरिटान तांकां भर तुजी गुण जावची दैवीक सकत तांच्या कुडीच्या विश्वेनी वळोवन दी जेजू जेजू आज काकूत कर जेजू जेजू आज मागता आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला आज कितले कॅन्सर पिडेस्त आसा जेजू आज कितले दुखा गळो आसा कश्टान आसा जेजू तांचे दया धकय तुझ्या नांवान तांकां बादच्या विला पळय म्हणून आमी मागया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून जाणेतले आमी दिमी घालया आमच्या कुडीर खंय गांठ आसा जाल्यार ते हात दवरा जावं फ्रॉम आमच्या दोळा सारकी दिश्ट ना जावं फ्रॉम फायल्साचे प्रॉब्लेम्स आसा लंग्साचे लिव्हराचे प्रॉब्लेम्स आसा ब्रेन ट्युमर म्हणला डॉक्टरान ब्लड कॅन्सर म्हणला विंगड तिचे कॅन्सर आज जेजूच्या तुमच्या भुरग्यांक खंयची पिड्यान सांपडला तांच्या तकल्यार हात दवरया कोणी तुमच्या घरा हांतुळना आसा बॅड सोल्स आसा तो गाय पेकाना उदक येता आसा जेजू तांकां स्पर्श कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुजी गुण सकत ह्या कुडीचे देवून येवं दी जेजू आपोड सुम्या आपोड जेजू जेजू कोडकारा तुवें बरें केलां आयदनिया बॅड सोल्स जावन तो गाय कुसोवन गेला गँग्रीन जाता आसा जेजू काकूत कर तुवें रक्तान नितळ कर जेजू आपोड सुम्या आज कोणाची किडनी डायलिसीस आसा प्रत्येक तरेन किडनी डॅमेज जाला आज लंग्स लिव्हर मात्र न्ही पॅनक्रिया प्रॉब्लेम जाला प्रोस्टेट एनलार्ज जाला आज हाडांत गॅप सुटला आज विंगड पिड्यान कश्टाच्या तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय दोनी हात आमच्या वयर उबारया जेजू हांवें मागता आमचे माग म्हणल्यार हर एकल्या बाबण्याक आनी सगळ्या पिडेस्तान तुज्या आमकां उबारता जेजू तुजी गुण जावचे सकत तांचे देवय सुम्या हॉस्पिटलां वळवळटा जेजू तांची काकूत कर जेजू तांचे दाय दकय जेजू मोतीक समाधान ना डिप्रेशनान गेला रातची न्हीद पडना कितली कुटुंबां खरगोवन आसा जेजू कितल्या कुटुंबांनी हाता घाल्ले कामां पोंता पावना जेजू थंय तें स्टक जावन आसा जेजू आपोड जेजू तुज्या नांवान सगळे बनपास तुटोन पडूं दी आशिर्वादां वळोवन येवं दी बेसांवां वळोवन येवं दी दैवी सगळें जण एकल्यां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता सांगाता म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात
आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. आमच्यामध्ये असतलो फादर हेनरी फर्नांडीस, जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 17 ह्या आराधनान बापूर शिकोवन दिवन ह्या आराधनान ते मुंदरून व्हरतले. क्रिस्ततई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू तसो मोग दिसपट ते आमकां दिता आनी ह्या आराधनांत त्याच जेजूचो मोग आनी ताची आजापां आमच्या जिवितांत ताणें केल्लीं आमी कशें सुवार्थेंतल्या आजापांचेर नियाळ करता आसतना आमच्याय जिवितांत दिसपट तें जेजू कसलें आजापां करता हाचेरय आमी नियाळ करता. जायत्या आजापांचेर विस्मितांचेर आमी ह्या दिसांनी नियाळ करून सायल्या. आनी आयच्या ह्या दिसा जेजू बेतसायदा त्या तळ्या लागीं 38 वर्सां तावन अंतुळणार आशिल्ल्या त्या पिडेस्ताक बरें केल्ल्या ह्या आजापाचेर नियाळ करता. आनी हे आजाप आमी वाचता जुआंच्या सुवार्थेंत 5वो अध्याय 1 to 17 वाक्य. आतले पयलेंचे थोडे वाक्य हांव वाचतां. ताचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बकऱ्यांच्या दरवट्या लागीं एक तळें आसा आनी ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात, कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें म्हूण जायते पिडेस्त ह्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन जेजू म्हणालो, तुका बरो जावंक खोशी आसा? पिडेस्तान जाप दिली, सायबा, उदक आलयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूय ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें अंथुळण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें अंथुळण घेवन चलताच रावलो. मोगाचेनो, हांगासर आसा हो मनीस बेतसाद्या तळ्यांत, तळ्याच्या त्या देगेन थंयसर आसा आनी जायतीं वर्सां तावन हो मनीस आसा. 38 वर्सां तावन कश्टसो हो मनीस आनी ताणेंच आपणाचेर बरोसो सांडला जावंक पुरो. इतल्या वर्सां तावन हांव पिडेन हांव वळवळटां आनी केदाळा म्हाका बरी भलायकी फाटी मेळात. आनी असल्या ह्या घडये जेजू थंयसर येता. आपणच ताकी कितेंच करूंक ताका साथ दिना. आपणाचो म्हणलो कोणूच ना. त्या उदकान म्हाका देंवोवन उदक थंयसर ते बळबळयत आसतना तांच्या समजणे प्रमाणे देवाचो दूत थंयसर येता आनी ताचे उपरांत पयलो कोण त्या उदकान देंवता, ह्या उदका पडटा, तो गूण जाता, ताका बरी भलायकी मेळटा. पूण ह्या मनशाक अंथुळणार तो आसा आनी तशें देंवता आसतना प्रयत्न करता आसतना जावंक पुरो आनी एकलो मनीस ताच्या पयलें येता. आनी अशें थंयसर आसलो. पूण 1-2 दीस न्हय, वर्सां न्हय, हांगासर आमी पळयता 38 वर्सां हो मनीस थंयसर राखण आसलो. तासो म्हणलो कोणूच नासलो. आनी ह्या वेळार जेजू येता. इश्टांतल्यांक इश्ट जावन, गत आदारनांतल्यांक आदार जावन जेजू थंय येता. फ्रेंड ऑफ द फ्रेंडलेस, हेल्पर ऑफ द हेल्पलेस. जेजू थंयसर येता आनी ताका थंयसर गूण करता. आनी ह्या मनशान म्हणलीं उतरां जावन आसात, आय हॅव नो बडी. म्हाका कोणूच ना, म्हाका आदार दितलो कोणूच ना, म्हज्या गरजांक पावतलो कोणूच ना, म्हाका त्या तळ्यान देंवयतलो कोणूच ना. वय अशें आमी थोडे फावटी म्हणटा, आय हॅव नो बडी.
No one loves me. Nobody cares about me. Nobody cares for me. I have no one. I am all alone. आमच्या जिवितांत अशें तरेपटी आमी म्हणचे आसा. हांगासर हे आजाप आमी पळयता जेजून ह्या मनशा थंय केल्लें आनी ह्या आजापाचेर नियाळ करता आसतना जेजू आज आमकां नवो भरवोसो दिता. हांगासर जेजू त्या मनशाक उदकाक देंवयना, ह्या उदक काडून ताचेर वतिना, कितेंच करिनासतना, कितेंच रिच्युअल्स या दुसरें कितें करतना, फकत एका उतरान, ताच्याच उतरान तो म्हणटा, जेजू ताका म्हणटा, उठ, घे तुजें अंतुळण आनीक चल. उठ, घे तुजें अंतुळण आनी चल. मोगाचे न्हू, जेजू आज ह्या मनशा थंय इतलीं वर्सां जावन कश्ट नासल्या त्या मनशाक आपणाच्या उतरांनी ताका गूण केल्लो, आज आमकांय अशेंच ताच्या उतरांनी गूण करूंक शकता. जेजू ताका सांगूंक आशिता की यू डोंट नीड एनीबडी. तुका कोणूच गरज ना, हांव आसा तुका. आय एम देर फॉर यू अँड दॅट्स इनफ. इफ यू हॅव मी, यू हॅव एवरीथींग, अँड इफ यू डोंट हॅव मी, यू आर नथींग. यू हॅव नो बडी. आनी ह्या पासून जेजू ताका सांगता, हांव तुजे पासून आसा, हांव तुका आसा, आनी हांव आसा तर सर्वस्व तुका आसा, आनी हांव आसा तर तुका दुसरें कितेंच गरज ना. मोगाचे न्हू, कशें आमच्या जिवितांत तरेवटी आमकां भोगता आसतना म्हजी म्हणली कोणूच नात, म्हजो मोग करतलीं कोणूच नात, म्हाका समजतलीं कोणूच नात, म्हाका आसा तशें स्विकार करतलीं कोणूच नात अशें म्हण आमकां भोगता आसतना जेजू आज पवित्र साक्रामेंतांत येवन म्हाका आनी तुका सांगता, येस हांव आसा तुका, हांवें तुका रचलां, हांवें तुका पोसलां, ह्या घडये पर्यंत तुका राखलां, मरा पर्यंत हांव तुजे सवय आसतलो. फ्रॉम द वूम टू द टूम्ब, from the cradle to the coffin, from birth to death, I will be with you. तुजे सवय हांव आसतलो, कोणूच ना अशें तूं चिंती नाका अशें म्हूण सांगून जेजू आज ह्या आजापा मुखांतर म्हाका आनी तुका सांगूंक आशेता. आनी अशें थंय घडिल्लें बरींत ह्या मनशा थंय जाल्ली ती बदलावण, आपणाचें अंतुळण इतल्या वर्सां हें अंतुळण त्या मनशाक आदार दितालें, त्या मनशाक ववयतालें, आनी आतां हो मनीस आपणाचें अंतुळण ववण तो चलता. तर आमच्या जिवितांत जेजू असलीं साजापां करता, येदोळी केल्यांत आतांय करता आनी मुखारी तोच जेजू करतलो. तर आमच्या जिवितांत सर कश्ट पिडा शिडा आकांत येता आसतना परत्यान पवित्र साक्रामेंतांत हाडून जेजू आमकां हिस्स शिकोवन दिता. जेजून एक सवाल केलें ताचे लागीं, तुका गूण जावंक मोण आसा गी, तुका बरो जावंक खुशी आसा? आमी चिंतूंक पुरो कित्या खातीर जेजून अशें विचारलें. इतलीं वर्सां तो थळ्या लागीं तो बसला जाल्यार गूण जावचें बसत, नाल्यार दुसऱ्या खंय बसतो आसलो म्हणून आमी चिंतूंक पुरो. वय हाका एक कारण आसा, कित्याक थोडे फावटी पिडेस्त ह्या कश्टांत आसली तशेंच तांकां रावूंक मोण, कित्याक म्हळ्यार तांकां हेरान तोंड आदार मेळटा, हेरान तांकां पळोवंक येतात, हेरान तांकां आदार दितात, आनी त्या देखून थोडे फावटी आस्पत्रेंत आसली हुशार जाल्या उपरांत घरा येता आसतना बेजार आय थोड्यांक, कित्याक आस्पत्रेंत थंयसर आसात वैज नर्सां तांची सेवा करतात, दुसरी तांकां मेळोवंक येतात, पळोवंक येतात, पूण एक फावटी डिस्चार्ज जावन घरा गेल्ले कडेन थंय आसात कोणूच तांकां पळोवंक येनात. टेंडर लविंग केअर TLC म्हण आमी म्हणटा, हें सगळें थंयसर मेळना. आनी न्हेसतना एक फावटी बरो जाल्लोच ह्या बरें जाल्लेंच परत्यान कामां करूंक जाय. ल्हान भुरगीं तशींच इस्कालाक वचूंक मोण ना तर कितें म्हणटात, म्हाका पोटां चाबता, म्हाका तकली पडटा, म्हाका तें जालां, ताप येता, हें जालां, तशें जालां म्हणटात, कित्याक तांकां इस्कालाक वचूंक मोण ना जावंक पुरो, ह्या एसायनमेंट रेडी जावं ना जावंक पुरो, परीक्षा आसा जावंक पुरो, ह्या कितेंय प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो. आनी ह्या वेळार हुशार ना म्हणटा आसतना थंयसर उरल्यान तावन इल्लो मोग मेळटा, इल्ली काकुळत दाया मेळटा, आनी त्या देखून थोड्यांक अशें हुशार ना म्हणटा आसतना इल्लो चड मोग ह्या हेरान तावन इल्लीशी बुजवण ह्या सांगात मेळटा, आनी त्या देखून थोडी अशीच पिडेंत ह्या कश्टांत आसूंक प्रयत्न करतात. सांगात आस, जर तर एक मनीस बरो जालो या बरें जालें
तर त्या दिसांतून ताणें ड्युटीक वचोंक जाय, कामाक वचोंक जाय, आपणाचो बार कांदार घेवंक जाय आनी त्या देखून थोड्यांक रिस्पॉन्सिबिलिटी ती नाका आनी त्या देखून जर तर पिडेन आसा म्हळ्यार म्हाका जबाबदारी काडून घेवची गरज ना अशें म्हणून थोड्यांनी चिंचा आसा. अप्रूप तरी थोड्यांनी अशें चिंचा आसा. आनी त्या देखून जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुका बरो जावंक मोण आसा, तुका बरो जावंक खोशी आसा. वय हांगासर हो मनीस व्हडा आशेन आसलो, वय सोम्या म्हूण तो म्हणटा. कित्याक म्हाका मोण आसा पूण हांगासर ह्या उदकाक देवंक म्हाका साथ दिना, हांव देंवच्या पयलें दुसरो एकलो देंवता. आनी अशें तो म्हणटा आनीक आपणाक आसली आशा तो जेजू मुखार दवरता. आनी ह्या वेळार जेजू ताका गूण करता, जेजू ताका बरो करता. वय मोगाचेनो, हेरांनी आमकां फोर्स करून गूण करूंक जायना, हेरांनी आमकां आमचेर दाबाव घालून कामां करूंक जायनात. आमी सांगचें आयकलां आमच्या कोंकणीन म्हणटात, एकल्या न्हिदल्या मनशाक उठयत पूण न्हिदल्या भाशेन नटन करता तसल्या मनशाक उठोवंक जायना. पळय तर आमी पळयता इंग्लिशीन म्हणटा, यू कॅन टेक अ हॉर्स टू द वॉटर बट यू कांट मेक द हॉर्स टू ड्रिंक द वॉटर. वय गोड्याक या गोरवांक उदका लागीं व्हरयत, तळ्या लागीं व्हरयत, पूण तांकां उदक तांणी पिये अशें करूंक आमकां जायना. आमकां मोण आसा जाय बरो जावंक, नितळ जावंक, आमच्या कश्टांतली, आमच्या पिडेंतली, आमच्या पातकांतली भायर येवंक आनी सुटका जोडूंक आमकां मोण आसा जाय. आनी हेंच जेजू आमचे तावन आशेता. मोगाचेनो, आज ह्या आजापाचेर आमी नियाळ करता आसतना, ह्या विस्मिताचेर आमी नियाळ करता आसतना ह्या मात कार्यातावन जेजू आमकां सांगता की 1 वर्सां तावन कश्ट आसाय, 4 वर्सां तावन, 10 वर्सां तावन, 20 वर्सां तावन, आनी ह्याच पासून तूं परत्यान परत्यान मागोवन आसाय पूण बरवसो सांडिनाका. पर्सिवियरन्स इज द की. द ग्रेट मेन अँड विमेन हॅव रीच्ड दी हायट्स इज ओन्ली बिकॉज पर्सिवियरन्स. तांकांय तांच्या जिवितान जायती सोलवणी आयिल्ली, जायते कश्ट आयिल्ले, निरासपण तांकांय बगलें जाल्यारय तांणी बरवसो सांडिनासतना, कळमीत नासतना प्रयत्न केले. They persevered in their effort and that's the reason they are successful today. आणि तशेंच हो मनीस 1, 2 न्ही 30 आनी 8 वर्सां थंयसर आसलो तरी बरोवसो सांडिनासतना थंयच तो आसलो. एक दीस न्ही जाल्यार एक तर कशें म्हणी कर्ण हांव बरो जातलो असलो भावार्थ ताचें तें आसलो. तर ह्या आज आपण जेजू आमकां सांगता की आमी आमचो बरवचो कळमीत नासतना आमची मेहनत आनी बरोवसो आमी जेजूचेर दवरता. वेन वी डोंट गिव अप देन वी आर सक्सेसफूल. तर आज ह्या घडींत जेजू परत्यान आमकां सांगता आमच्या जिवितांत ताणें आमकां दिवचें तें बरेंपण, आमकां ताणें दिवची ही ससाय, ही मजत आमी आज जोडून घेवंक जाय. आमच्या जिवितांत जर तर ती उर्बा आसा, दॅट डिझायर आनी दॅट डिटर्मिनेशन, ती उर्बा आनी तसली मेहनत आनी आशा जर तर आमच्या जिवितांत आसा आनी तशेंच आमी कळमीत नासतना मागता आनी बरोवसो आमी दवरता तर खंडीत जावन आमच्या जिवितांती आमी आजापां देखतले. आमच्या जिवितांती आमी आजापां पळयतले. आमच्या जिवितांती जेजू थंयसर बरेंपण करतलो. इतलीं वर्सां थंयसर आसलो त्या मनशाक जर तर जेजून बरेंपण केलें तर तोच जेजू आमच्या जिवितांत बरेंपण करतलो. तर दृढ म्हण आमचें आसूंक जाय, देवाचो आदार आमकां आसूंक जाय, देवाच्या कृपेचेर आनी बळाचेर आमी पातयोंक जाय. आनी त्या दाळा खरेंच जावन आमच्या जिवितांत जेजू ताचें आजापां करतलो, जेजू आमकां ताच्या मोगान भरतलो. तर ह्या आजापाचेर आज आमी नियाळ केल्ली. बरोवसो आमचो आनीकय घट करुया, पातयेनी आमची आनीकय घट करुया. जेजू आमचे संगी आसा. तरी बटी आमच्या जिवितांत कश्ट पिडा शिडा आसात तरी बरोवसो सांडिनासतना ताचे समोर आमी रावया. आमकां तसो आदार खंडीत जावन तोच जेजू दितलो. मोगळा सर्गीच्या बापा, आमी तुजे समोर आसा. तुजेर आमचो बरवसो अस्कत सुमया, तरी त्या अस्कतपणान दी आमी तुजो कितलो आमकां जाता तितलो आमी मोग करूंक प्रयत्न करनच आसा.
मागोंक आमकां खस जाता तरी सुमया तुजे समोर मागोंक तुजे लागीं मागोंक आमी प्रयत्न करनासा. आमचो भावार्थ तुतून घट कर. 38 वर्सां बेतसदा तळ्या लागीं थंयसर कश्ट नाशिल्ल्या त्या मनशाक तुवें बरो केलय. तर आमचे समोर आशिल्ल्या सर आमच्या भावा भयणीक आमी तुजे समोर दवरता. जायत्या पिडे शिडेन कश्टांच्यांक आकांतांत आशिल्ल्यांक एकसुरपणांत आशिल्ल्यांक तुजे समोर आमी दवरता. कुटुंबांत समाधान आनी संतोश परत्यान तूं हाड सुमया. सर कुटुंबांनी तुजी कृपा आनी मोग वळत वसून जायत्या काजारी चोड्यांक भुरगीं ना तसल्यांक तुजी खुशी वयतर भुरग्यांचें देणे तांकां तूं फावो कर. जायते आमचे युवजन काम नासतना आसात तांकां बरें काम तूं फावो कर. जायते आमचे युवजन जिवितांत बरो जिनिये सांगाती आनी सांगातीनीक सोदून आसात तांकां सोम्या तुजी खुशी वयतर तांकां तुवें तांकां दवरल्या त्या जिनिये सांगात्याक तांकां तूं फावो कर. तुज्या कृपेन आनी तुज्या मोगान तूं आमकां सर्वांक राख आनी सांबाळ. तुजो मोग सदांच आमच्या जिवितांत आमी करूंक तुज्या वाटेन आमी चलोवंक तूं आमकां तुजी कृपा दी. आमच्याय हांतुळणार आमी आसां, आमच्याच कश्टांत आमी आसां, आमच्याच पातकांत आमी आसां. आमच्या पातकांतली आमकां निवार. आमचें पातकांचें तें हांतुळण आमी घेवन तुजे सांगाता चलोवंक तुज्या मोगांत वाडोवंक तूं आमकां तुजी कृपा दी. तुज्या सक्तेचेर तुज्या आदाराचेर आमी बरो वसता. आमकां तूं पाव, आमकां तूं राख, आमकां तूं सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ह्या आमच्या मागणी आमी करता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. अनाउन्समेंटीक केल्ल्या प्रमाणे आज होली रोजरी चर्च कुंदापूर ह्या सुवातेर आमचे रिट्रीट आज दुसऱ्या दिसाची. म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे 6 विशेष भुरग्यां खातीर तरणाटे मागणें आसा. एकामेक सांगानी हे धडा फाल्यां सकाळीं ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार ब्रेस्तारा सकाळीं 9 तावन 5 वरां पर्यंत पक्षी केरे त्या सुवातेर रितीर आसतली. येया त्या सुवातेर आसतली जणेकली आमी 9 1 वर आसतल्या मागीर परतून कुंदापूर आमची फाल्यां रितीर दनपारा उपरांत. शुक्रार दिसा फूल डे आमी त्या सुवातेर आसतल्या. शनिवारा जागरणाची रात जणेकली येया सुमेच्या मोगाचो अनुभव करया. ब्रेस्तारा सांजेर 6:30 तावन 7 विशेष रितीन मिसाचें बलिदान कोंकणींत आसतलें. 7 तावन 9 विशेष आराधन आयोजक आसतले, डिकन्स आसतले आनी भुरग्यां खातीर तरणाटे विशेष मागणे आनी तांचे तकले हात धरून एनॉयटिंग खातीर मागतले, एग्जामी खातीर विशेष मागतले. परतच्या टेस्टमनी आयकुया, ते सुमी अर्घा दिवया. आमेन. हांव वर काडितावन हांव म्हज्या डाडाची पिटिशन दिवंक आशयता. म्हज्या दाडाक सुमार वर्सां तावन लायसन जावन येतले आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडले आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले.
साम 46 चॅप्टर 1 आमी सदांच रिपीट करनासले आनी थोड्यांच म्हयन्यांनी लायसन्स आमच्या हातीक मेळ्ळे. हे देवूळ अजाप केल्ल्या देवा काळजात हांव अर्गां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक उपकार बावरता आनी तांकां बरें मागता. थँक्यू जिसस, लव यू जिसस. हांव रिचर्ड कोडयाल उर्वातावन हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां. हांव ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान 2 वर्सां जावन आयकोन आसा. दनपारां 3 वरांच्या मागण्या वेळार सक्रामेंताच्या मुखार दिबेर पडून तकलेक हात दवरून म्हजी बीपी कंप्लीट गूण कर म्हूण जेजू कडेन मागतालो. आतां म्हजी बीपी कंप्लीट गूण जाल्या. हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडेन मोगसाणें मागतां. आनी हांव बरें मागतां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक आनी सर पाद्र्यापांक थँक्यू म्हणटा. आनी हांव थँक्यू म्हणटा हे मागणें धाडलें म्हाका 2 वर्सां पयलें. हांव त्या कुटुंबांक देवाचो आशिर्वाद मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मारियानो. हांव टेस्टमनीक दिवंक सोदतां. हांव मास्कट गांवांत चड बरो ना जालो. मागीर हांव गोंयांत गेलो. गोंयांत पासून चड बरो ना जालो. तुजें मागणें सदांच आयकतालों. मागीर 4 म्हयन्यांनी बरो जावन परत मास्कट येयलो. देवाक हांव आर्गां दितां. म्हाका मरणांतलो साल्वार केलो. देवाक काळजांत सान आर्गां दितां. ब्रदर प्रकाशाक आनीक ताचे टिमीक देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. म्हजे पासत मागतल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां जेजू तुका, महिमा जेजू तुका. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I would like to give a testimony on behalf of my mother. On July 2nd, my mother had a sudden stomach ache. So we did the scanning and they said that the surgery is required. The surgery was successful, but the doctor said since the ovarian cyst is ruptured, they might have to do the chemotherapy. Hence, I put the petition to Divine Mercy Prayer Group and they gave us the word of God. We repeated it every time we could, and after 10 days, we got the biopsy results as well as the CT scan results. Both the results were normal, but since the cyst was ruptured, the doctor insisted on chemotherapy and we proceeded with it. But after the first cycle, we decided to consult another doctor and he said that chemo was not required. I thank Jesus for this miracle and I thank Divine Mercy Prayer Group for praying for us. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Alleluia.